गोय मुक्ती दिसाची मुखेल शासकीय कार्यावळ ताळगावच्या गोय विद्यापीठ मैदानाचेर झाली. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी राष्ट्रध्वज उभयलो आणि परेडीची पळोवणी केली. ह्या वेळार वेगवेगळी दळां आणि विद्यालयांचे संचलन झाले. गोय मुक्ती दिसा निमतान फोंड्या क्रांती मैदानाचेर कार्यावळ झाली. शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी तिरंगो उभयलो. ह्या वेळार फोंड्या नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष रितेश नायक, सरकारी अधिकारी, शाळांचे विद्यार्थी हजर आशिल्ले. गोय मुक्ती दिसाची कार्यावळ म्हापशा झाली. पर्यटन मंत्री रोहन खवटे हांणी तिरंगो उभयलो. ह्या वेळार पुलीस आणि विद्यार्थ्यांनी संचलन केले, तसेच सांस्कृतिक कार्यावळी झाल्यो. दिवचले उपजिल्हाधिकारी कार्यालयात आयोजित गोय मुक्ती दिसाच्या कार्यावळीत मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी राष्ट्रध्वज उभयलो. ह्या वेळार दिवचलचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये, जिल्हा पंचायत वांगडी शंकर चोडणकर, उपजिल्हाधिकारी रोहन कासकर, मामलेदार राजाराम परब आणि हेर अधिकारी हजर आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे आयज व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगाच्या माध्यमातल्यान स्मार्ट इंडिया हॅकाथॉन 2023 ग्रँड फिनालेत वांटो घेवप्यांकडेन भासाभास करतले. अंदू स्मार्ट इंडिया हॅकाथॉन 2023 आयोजन 19 ते 23 डिसेंबर मेरेन केला. संसदेच्या शियाळी अधिवेशनाच्या फाटभुयेर भाजपाच्या संसदीय दळाची बसका झाली. इंडी गठबंधनाची मोग आमच्या सरकाराक काढून उडोवप आसा, मात आमच्या सरकाराची मोग देशाक बरो फुडार दिवप आसा, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. दिवचलचो फामाद श्री शांतादुर्गा देवीचो नवो सोमार व्हडा भक्तीभावान मनयलो. गांवकर वाडा दिवचलच्या श्री शांतादुर्गा देवीच्या मंदिरात, तशेंच श्री लक्ष्मीनारायण मठांतल्या श्री शांतादुर्गा मंदिरांतल्यान पालखी भायर सरल्यो. ह्या निमतान गायनाच्यो बसका आयोजीत केल्ल्यो. लोकसभेच्या कामकाजात व्यत्यय हाडिल्ल्यात आयज लोकसभेच्या जायत्या खासदारांक निलंबित केल्यात. लोकसभेतल्यान सुमार 49 खासदार निलंबित झाल्यात. निलंबित जाल्ल्या मदीं सुप्रिया सुळे, मनीष तिवारी, शशी थरूर, फारूक अब्दुल्ला, माला राय, दानिश अली, डिंपल यादव, कार्ती चिदंबरम, सुदीप बंडोपाध्याय हांचो आस्पाव आसा. ग्रामीण वाठारातली विकसित भारत संकल्प यात्रा आयज निमण्या पावण्यात ताळगाव पावली. ताळगाव पंचायत कार्यालयाच्या आवारात जाल्ल्या कार्यावळीत आमदार जेनिफर मोन्सेरात, सरपंच जानू रुझारियो आणि हेर लोकप्रतिनिधी हजर आशिल्ले. कोरोनाची वाढती प्रकरणां मतींत घेवन आणि केरळात कोरोनाचो नवो वेरियंट सापडल्याच्या फाटभुयेर केंद्र सरकारान राज्य आणि केंद्रशासित प्रदेशांक नवी मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. भलायकी आणि कुटुंब कल्याण मंत्रालयाच्या सचिवान सगळ्या राज्यांक पत्रां बरोवन कोविडाचेर नदर दवरपाचो, तशेंच व्हडा प्रमाणांत RT-PCR चाचणी करपाचो आणि पॉझिटिव्ह प्रकरणांचे नमुने जीनोम चाचणी खातीर प्रयोगशाळांत धाडपाचो आग्रह केला.